फोंडा इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा आनी सगळे जे आरजी आप सगळे आमदार सांगताले की सगळ्यांनी एकवटान येवपा जाय आनी खंय तरी आयज तेच पार्टी फोंड्या कॅन्डिडेट घालता आनी खंय तरी फोंड्या एक ट्रायल बेजीस कशें पळोवपाचें अशें तुमकां दिसना? म्हाका दिसता तें व्हडलें दिसता तशें नासता म्हणटा त्यो खबऱ्यो त्यो. दिसतालें कितें असेंब्लीन की सगळे एक जावपाक जाय अशें उलयताले. तेच पक्षाचे आमदार जे उलयताले तेच पक्षांनी आज कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्ले आहा. हें एक जालें. दुसरें आमचें अलायन्स काँग्रेसी बरोबर आहा. पूण काँग्रेस पार्टीच्या लिडरांनी म्हाका जुडास म्हणिल्लो आहा, फिक्सर म्हणिल्लो आहा. आतां ते फिक्सर जुडास म्हणल्यार क्रिस्तांव मायथॉलॉजीन घातकी. ते घातक्यांक बी घेवन ते कशे कॅम्पेन करतले? सो म्हाका प्रश्न असो आहा की फोंडेचें इलेक्शन ओपोजिशनाक कितलें जिखपाक जाय ताजेर म्हाका दिसता लोकांनी विचार करूंक जाय. जर जिखपाक जाय आशिल्लें आनी जर ते भशेन वताले जाल्यार ह्यो घडणुक्यो जायनासल्यो. सो तो ट्रायल बेजीस म्हणटा पळय तो म्हाका दिसता एक सीट म्हणून तो ट्रायल म्हणून सोडला ताणी अशें बी आसतलें. पूण एक तुमी लोकां मदीं एक पावोवपाक शकताले न्हू की एकवटान रावल्यार बीजेपी हरोवपाक शकता अशें? एकवट खंय उरलो? खंय आहा एकवट? सो एकवट बिकवट तो ते जर सोदून गेले न्ही ते हांव तांकां सांगतालो मरणाच्या वखदार एकवट जातलो म्हणून. तो रावन तसो जावचो ना म्हणून हांव हांगा आयला आनी क्लियर कट सांगिल्लें आहा ते एकवट बी मागीर पळोवया. आमी आमचो पक्ष जंय लोकांक दिसता की कितें तरी बदल हाडूंक जाय आनी एक रिजनल सेंटिमेंट फुडें घेवन वचपी पक्ष जो सगळ्या बारीक लोकांक बरोबर व्हरूंक शकता अशा पक्षाक गोंयांत लोकांक चान्स दिवचो आनी आमच्यान पर्याय म्हणून येवंक शकता. म्हणून आमी ते युती बिती कितें जातली ती फुडें तुमी दवरया. फोंड्या अलायन्सा वांगडा रावतले काँग्रेसीचे? हांव रावतलो म्हणल्यार हांव एलायन्सान आसा पूण हांव कसो वतलो? म्हाका इल्ली तरी लज आसपाक जाय न्ही की गाळी मारून जर तूं वता जाल्यार लज ना धरतले न्ही. आनी असल्या लोकांनी कित्याक आयकप मागीर? हांव नकळो म्हाकाच प्रश्न पडला हांव नकळो कितें जातलें.